मुरगांव पालिका मंडळान येरादारी व्यवस्थापन जाग्यार घालपाचे निश्चय केला। तेच बरोबर महसूल वाडोवपाचो हेत बाळगून वास्को शारात 4 चाकी वाहनांक पे पार्किंग सुरू करतले मुरगांव पालिकेन जाहीर केला। पे पार्किंग पद्धत लागू केल्ल्यान शारांतल्या सगळ्यात व्यस्त वाठारांतली गर्दी उणी जातली। पार्किंग सुवातांचो बरो वापर जातलो अशें मुरगांव पालिकेक दिसता। पे पार्किंग यंत्रणेक लागून पालिकेक गरजेचो महसूल मेळटलो। वाहन चालकांकय बरे पडटले अशें नगराध्यक्षान सांगले। जितले रेव्हेन्यू जनरेट जाता म्युनिसिपालिटी तितलो आमी प्रोजेक्ट घेवपाचे तितलो इवन आता तुम्ही जितला आमचे बिल्डिंग येवपाचे बायणा बिल्डिंग आमचे पावर हाऊस येवपाचो मागीर चीफ ऑफिसर बंगलो येवपाचो सो ऑल दीस आर द जनरेटेड फॉर द म्युनिसिपालिटी फंड येवपाक म्युनिसिपालिटी इवन पे पार्किंग पासून फर्स्ट टाइम आमची आयज मिटींग येयल्लो त्याचो आमी आयज रेटूय लायलेलो 8 वरांचो रेट दवरलेलो आसा प्लस वराक 20 रुपया मागीर त्याच्या आफ्टर एवरी आवर 15 रुपीज जो पणजे रेट आसा तोय आमी आयज डिस्कशन केला तोय आमी बसोवपाचो सो मोस्ट ऑफ ऑल कितें डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी वास्कोन कितें बरी सुरवात जावपाची आसा वी हॅड ऑलरेडी प्लॅन आउट वी हॅड मेन्शन दॅट इट इज स्टार्ट्स फ्रॉम दॅट ऑपोजीट टू विश्वसूर्या सुरेखा लॉन्ड्री टिल दॅट आमचे रजनी बिल्डिंग यू हॅड सीन दॅट फूल लेन इवन नेक्स्ट टू द पोस्ट ऑफिस and next to collector office where collector sitting in the municipality. So we have identified 3-4 places. So these places are there where we can charge for only for 4-wheelers. It is not for 2-wheelers. हो आमचो स्वताचो एक म्युनिसिपालिटीचो म्हणून एक ट्रान्सफॉर्मर आयज 200 kVचो आमी आयज उद्घाटन केलेलें आसा। तुमकां खबर आहा ऑलरेडी हांगा सद्या फ्लक्च्युएशन ऑफ लायटीचें आसा वास्को शहरात कित्याक कनेक्शनाय खूब जाल्लेलें आसा आनी लोडूय खूब येयल्लो आहा म्हणून आमी आमचो एक प्रयत्न केलो बाय आमचो एक स्वताचो जावनी म्हणून ट्रान्सफॉर्मर लोकांक खंय त्रास जावपाक ना लायटीचो म्हणजे कित्याक लोकांची चडशीं कामां म्युनिसिपालिटी आसतात आनी खंय लायटीच्या कारणा खातीर खंय कामां उरतात पूण ती खंय कामां मातशी खंय उरता म्हणून आमी स्वताचो एक ट्रान्सफॉर्मर आयज लावन दवरलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हेच्यानी बरी सोय आनी तुमकां आनी खंय मेळची ना। बायणा एक्झिस्टींग सद्या कितें आसा गार्डन आसा प्लेईंग पार्क आसा आनी थंयसर हें आसा कितें शॉप्स आसा आमी तेच करतले आसा गार्डन तशेंच उरतलें प्लेईंग लोकांकूय खेळपाकूय मेळटलें ते झुला बिला ते सगळें आसतलें पण एडिशनल हांगा कितें जातलें हांगा फुटसाल जातलो एक स्मॉल फुटसाल कोर्ट जातलो खेळपाक मेळटलो वॉकिंग ट्रॅक मेळटलो गार्डनात त्याच्या भायर ती शॉपां आहा पळय ती शॉपां तशीच आसतली नॉट मोर शॉप्स ओनली दे कोण आसा पळय तांकांच शॉपां मेळटली रिकन्स्ट्रक्शन डिफरंट डिझायन आनी इवन तेचो कितें जो टॉप फ्लोर जो आसा पळय तो आमी युटिलायज करपाक लागून एक मिनी हॉल केल्लो आसा बायणा फीश मार्केट आहा पळय एकदम बॅड कंडिशनान आसा तो आमी लास्ट टायम चीफ ऑफिसर आनी इंजिनियरान आमी इन्स्पेक्शन केलें इवन चेअरपर्सन आसलो बॅड कंडिशन आसा आनी थंयसर जे फिशर फोक जी बसता पळय ती चडशी भायर वचून बसता आनी थंय बिजनस जायना आनी ती सगळी शेबी जाली एरिया जाल्लेली आहा बायणा एरियेन सगळें वयता थंय नुस्तें घेवन बसता तेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक हेच्यातून आमकां एश्युरन्स दिला की भायर जी बसता बायणा एरियेन तांकां आमी काडटले म्युनिसिपालिटी एजंट म्हाजे सारको कावन्सिलर आमी एजंटाक एंटरटेनमेंट करना कित्याक आतां म्हाजे कडेन फाल्यां आमी 2 वर्सां उपरांत तेणी पयशे घेतलेले तशें सांगलें ना कित्याक आसता स्ट्रेट फॉरवर्ड अशें आनी आयज जी कामां म्युनिसिपालिटी हांगा चालू आहा ही आतां म्युनिसिपालिटी आयज डेव्हलपमेंट आतां फुडल्या म्हयन्यांत तेजें उक्तावण जातलें आयज हांगा लिफ्ट आहा आनी सारकी अव्वल दर्जेची अशी म्युनिसिपालिटी आमकां वास्को लाभलेली आसा हांव 3 आमदारांक हांकांय श्रेय वयता हेजो आनी चेअरपर्सन गिरीश बोरकर हेणी आतां हेचो उक्तावण केल्लें आसा सगळ्यांक शुभेच्छा आनी सगळ्यांनी हे म्युनिसिपालिटी आतां तेजें उक्तावण जाल्लें आसा सो ही बरी गजाल आसा परत हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।